आयज तुमी सायबर क्रायमान येयल्ले तूं कितें एक्झॅक्टली पळय आयज आमी सायबर क्रायमान येयल्ले आसा कित्याक आयज सकाळी फुडें आमी जेन्ना पळयलें की एक फेक न्यूज जी आसा ती सर्क्युलेट जाताली फेक जी रिसिप्ट आसा ती रिसिप्ट मारून म्हणल्यार डोनेशन घेतलेलें आसा रेव्होल्युशनरी गोवन्सान म्हणून ते रिसिप्टार बरयलां ऑलमोस्ट 25 लाखाचें डोनेशन कॅश घेतला म्हणून अशी फेक जी आसा ती न्यूज अफवा आउट केली आणि खुबशे प्रोफायल्साचे थ्रू फेसबूक प्रोफायल जावं वॉट्सॅपाच्या थ्रू ही सर्क्युलेट जाली सो आमी ती जी आमची रिसिप्ट आसली ती रेव्होल्युशनरी गोवन्स जी एनजीओ आमची आसा तेज्या नांवान रिसिप्ट काडलेली आसा टोटली फेक आसा रिसिप्ट कारण आमची जी एनजीओ आसा ही एनजीओ रजिस्टर्ड एनजीओ आसा आनी रजिस्टर्ड एनजीओ असल्या कारणान जे आमचे अकाउंट्स आसा हे अकाउंट्स सदांच ऑडिटेड आसता आनी ऑडिट आमची सगळी ऑडिटां जाल्ली आसा आणि जेन्ना आमी ऑडिट करता त्या ऑडिटाचे क्लियर कट म्हणजे आमचे डिपार्टमेंट जे आसा रजिस्टर आसा तितून डिपार्टमेंटांची सगळी ऑडिट आमकां सबमीट करची पडटा सो ही जी न्यूज जी 25 लाख आमी कॅश घेतलेलो आसा म्हणटा ही टोटली फेक आसा 2019 म्हळ्यार डेट तेजेर घातलेली आसा 2019 म्हणून आनी 2019च्यान हें जाल्ली आसा आतां हितून कशें आसा आतां तितून मेन्शन केलां नांव म्हणटा तें चुटे म्हणून सो चुटेचे जे रिसिप्ट मारली ही रिसिप्ट कोणान तांकां दिली हेही क्वेश्चन मार्क आसा कारण प्रत्येकदा ते घालता आनी तेजेर वयर फोटोय लायिल्लो आसा की मनोजाचो फोटो लायिल्लो आसा आनी ते फोटो सर्क्युलेट करता टोटली अटॅच करून सो तेकाच लागून आमी आयज कंप्लेन घातलेली आसा आनी कंप्लेनीन आमी थोड्यांची नांवां मेन्शन केल्ली आसा एक ओमकार नायक म्हणून आसा जे जेन्ना वॉट्सॅप शेअरिंग करतालो ग्रुपांनी तसोच क्रेसन आंताव म्हणून फेसबुकार शेअर केल्ले आसा एंड्रू वेगस म्हणून आसा जोझफ पेरेरा आनी जेनिफर मेरेंडा म्हटल्यार हे थोड्या जाणांची जी आमकां नांवां मेळ्ळी ते विथ अटॅचमेंट आमी कंप्लेन घातलेली आसा आनी हे क्लियर वायलेशन आसा कित्याक तुमी पळयता आसतले फेक न्यूज सर्क्युलेट करप आनी फेक न्यूज फुडें व्हरप हे क्रिमिनल ऑफेन्स आसा आनी हे क्रिमिनल ऑफेन्स आमी आतां सायबर क्रायमान रजिस्टर्ड केल्ले आसा आयज PI नासलो जावं PSI नासलो त्या कारणान तांकां फाल्यां परत आमी उलयतले तेंचे कडेन आनी थोडी अटॅचमेंट आसा बाकीचे आनी कोणाची बसून आसा नाल्यार तीय आमी रजिस्टर करतले आनी क्लियर कट एक मेसेज दिवंक सोदता जे आयज अफवा हें करता ते आमकां चड डावट आसा तो म्हणजे काँग्रेसीचे कित्याक काँग्रेसीचे खुबशे जाण हे मेसेजीस आउट केल्ले आसा आनी ते आपूण जावन शेअर करता हांव क्लियर सांगपाक सोदता कित्याक अशें समज कोणाचें आसा आमी कोणाकूच पळोवची ना सगळ्यांचेर कंप्लेन लॉन्च करतले आनी क्रिमिनल IPC अंडर जे सेक्शन आनी तितून सेक्शन्स जे आसा ती 420 आसा 467 आसा 468 आसा 417 आसा एंड 120B ही सगळी ऑफेन्स हे जावपाक जाय रजिस्टर जावपाक जाय सो ही सगळी ऑफेन्सां फाल्यां तेंचेर रजिस्टर जातली सो तेका लागून हांव सगळ्यांक सांगता की अशी फेक न्यूज जी आसा ते इलेक्शन लागीं पावल्ल्या कारणान हे काँग्रेस आनी BJP हे दोनूय पक्ष भियाल्ले आसा रेव्होल्युशनरी गोवन्साक खुबश्यो फेक न्यूज ह्यो आउट करीत आसा पोस्टर्स आउट करता जावं ते व्हिडियोज आउट करता एडिटेड व्हिडियोज आउट करता सो कोण अशी करतले आनी जे आमकां मेळटले तेंचेर आमी कंप्लेन घालतले ओरिजिनेट खंय जालें तें पयलें स्टार्टिंग पळय आतां ओरिजिनेट एक्झॅक्ट ओरिजिनेशन आमकां मेळना बट फेसबुकार कोणाक घातला तेजे आमी नांवां घातलेली आसा जावं वॉट्सॅपाचेर विथ नंबर्स आमी दिल्ले आसा वॉट्सॅपाचेर कित्याक वॉट्सॅपाचेर आमकां नंबर मेळिल्ले आसा तांकां तेंची आमी नांवां दिल्लीं आसा कित्याक तुमकां खबर आसा एक समज रिसिप्ट मारता रिसिप्ट कॅश रिसिप्ट कोणूच पिसो ना इतली 25 लाखाची कोण कॅश रिसिप्ट मारतलो खंयचोच पक्षूच खंयचो NGO पासून पिसो ना की 25 लाखाची एक रिसिप्ट मारता सो अशी आयज अफवा घडोवपाक सोदता की रेव्होल्युशनरी गोवन्स एक क्लीन एंड क्लियर म्हटल्यार जी संविधानाक मानून आमी फुडें वयता आमची NGO पासून आसा ही NGO आमी गोंया खातीर आनी गोंयकारां खातीर फॉर्म जाल्ली आनी जेन्ना स्टार्टिंगच्यान आमी NGO जी आसा ते आमचे ऑडिटेड रिपोर्ट्स एवरी इयर आमी सबमीट करता आनी आतां पासून आमी सबमीट करीत आसा सो हे जे आसा बिंग अ प्रेसिडेंट ही म्हाजी जबाबदारी जाता की अशी फेक न्यूज ज्यो आउट करता हे क्रिमिनल ऑफेन्स आसा आनी हेंचेर आमी कंप्लेन लॉन्च करतले फुडें बसून समज अशें चालूच उरले जाल्यार आमी कोणूय आसूं तो तेंचेर आमी कंप्लेन लॉन्च करता कोण डोनेशन दिला म्हणून नांव आसा तेजेर मेन्शन केला चुटे म्हणून हेजें नांव घातलां तेंच्यांनी आनी ते लिंक करपाक सोदता सो हे लिंक ते कंटिन्युअसली घालीत आसता बट तेंचे कडेन पुरावे कांय ना तेका लागून आयज अशें चालू आसा की फेक फाटी फोटो व्हायरल जाता हय फाटी फोटो व्हायरल जातालो पळय तो आनी हेच्या पयलूय मनोजान क्लियर केल्लें आसा की आमी गेल्ले हेच्या पयलू आमी बाकीचे खुबशे स्टेटींच्या जो CM आसा जो पार्टी प्रेसिडेंट आसा हांकां मेळोंक गेल्ले सो अशें कांय ना हेच्या पयलू आमी CMाचे म्हणजे CMा बसून आमी एक मेमोरेंडम दिल्ले रिगार्डिंग म्हादय हेजे बसून तेंच्यांनी कटींग करून एडिटींग करून ते सर्क्युलेट करता सो हे बसून आमी आउट केल्ले दाखयल्ले आसा कित्याक CM जेन्ना आसा तेन्ना आमचो जबाबदारी जाताली की आमचो जो मॅनिफेस्टो आसा म्हटल्यार म्हादय सेव म्हादयक लागून आमी मॅनिफेस्टो जो केल्लो तो मॅनिफेस्टो आमी सबमीट केल्लो आनी त्या टायमार हांवूय आसलो मनोजी आसलो ते बसून एडिट करून तेंच्यांनी पोस्ट केल्ले आसा आनी व्हायरल केल्ले आसा तुवें खास करून काँग्रेसीचें नांव घेतलें
कित्याक लागून काँग्रेसीचें नांव केलें दुसरे पॉलिटिकल पार्टीचें नांव कित्याक घेवन कित्याक लागून थोडे हितून जे आसा ते काँग्रेसीक काम करता जे आमी म्हणजे जे तुम्ही नांवां मेन्शन केल्ली आसा ते काँग्रेसीक काम करता आनी तेंच्या प्रोफायलाचेर ते क्लियर कट कळटा की हे काँग्रेसीचे मनीस आसा म्हणून तेका लागून आमी काँग्रेसीचें पयलू नांव घेतलें आनी अशी जी फोटिंगपणां आसा आयज तेंचे कडेन जायना म्हटल्यार जे सत्याचें राजकारण आसा हें सत्याचें राजकारण हेंचे कडेन करपाक जायना तेका लागून ही फोटिंगपणाचें राजकारण हे करता आनी प्रत्येकदां म्हणल्यार हेच्या पयलूय आमी तांकां एक्सपोज केल्ले आसा परत फुडें बसून तांकां एक्सपोज करीत रावतले आनी परत जेन्ना जेन्ना ही असली कामां करतले म्हणजे फोटिंगपणां जी करतली ही फोटिंगपणां आमी एक्सपोज करतले कित्याक आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स मानता की आमी क्लीन एंड क्लियर आनी आमचे जे अकाउंट्स बसून आसा ते क्लीन एंड क्लियर आसा जाता जाल्यार हांव सांगता तांकां चॅलेंज करता जाता जाल्यार तुमी कंप्लेन घाला समज ऑडिटेड आमचे ऑडिटेड रिपोर्ट्स आसा सगळे आसा आनी बीजेपी कडेन सत्ता आसा बीजेपी कडेन तेंचो पावर आसा तुमी येन्ना म्हटल्यार आमकां भितूर घालतले आसले आमचे समज सारकें नासलें जाल्यार सो हें याद धरपाक जाय ह्या काँग्रेसीन जावं ह्या बीजेपीन दोगांनी याद धरपाक जाय की फोटिंगपणाचें जे राजकारण आसा ते केन्ना ना केन्ना भायर सरतलें हे तुमचे आतां एलिगेशन जाता खास करून फायनान्शियल जे एलिगेशन जाता खास करून आरजीचें चडशें जाता तो तुमकां कितलो इम्पॅक्ट जातलो इलेक्शनाक पळय कशें आसा लोकांक खबर आसा ही फोटिंगपणां कशी चालू केल्ली आसा आनी हे थोड्या लोकांक कळना झूप करून ते हे आमकां मेसेजी घालतालो की बाबा अशें जाल्लें आसा अशी मेसेज आउट जाल्ली आसा सो जेन्ना क्लेरिफिकेशन दिता तेन्ना सारकें कळटा कित्याक खुबदां फेक मेसेजीस खूब हे नॅशनल लेवल न्हू इंटरनॅशनल लेवल पासून फेक मेसेजांत गुमराह जाता सो हे गुमराह जावचें न्हू हांव प्रत्येक गोंयकाराक मागता केन्नाय तुमकां दिसता ना तुमी मेसेज करपाक शकता आमकां फोन मारून विचारपाक शकता कित्याक हे आयज इलेक्शनाच्या टायमार हे इतले दीस नासले आतां इलेक्शना टायमार आतां समज 2019 समज अशी हें जाल्ली ना तुमी हेच्या पयलीं काडून जाल्ले न्हू सो आतां कित्याक काडला म्हटल्यार तुमी चिंतूंक शकता आसतले इलेक्शना टायमार ते इफेक्ट करपाक सोदता आनी तुमी पळयता आसतले जे क्लियर कट आउट जाल्ले बॉन्ड्स दिल्ले ह्या पर्टिक्युलर पॉलिटिकल पार्टीक जे जॅपॅन बॉन्ड दिल्ले हेजे बाबतींत ते कोण उलयना बट हे रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे नाका आसलेले एलिगेशन घालून नाका आसलेले हे करता कित्याक आमचे सगळे लिगली आसा आनी आमचे सगळे जे आउट जाला जो अकाउंट पासून आउट जाला ते आमी अकाउंट सबमीट करता ईसीआय आमच्या पार्टीचे जे आसा ते ईसीआय सबमीट करता आनी हे जे एनजीओ जे आसा ते हितून आमच्या रजिस्ट्रान सबमीट करता सो सोसायटीज जे रजिस्टर आसा तितून सबमीट करता ती रिसीट आसा पळय त्याच्यात तारीख केन्नाची आसा ती पळय तेजेर तारीख 2019 आसा सो ही 2019 जेन्ना तेजेर आनीक मेन्शन केल्यार पोगो अवेरनेस म्हणून सो हे जे आसा हे पर्टिक्युलरली मॅनिप्युलेट करून तेंच्यांनी फेक क्रिएट केल्ली आसा रिसीट पासून क्रिएट केल्ली आयज अशें जाला की इतले भियाल्ले आसा की ते एक लेवल म्हणटा तो लेवल पार केला तेंच्यांनी फोटिंगपणाचो लेवल पार केल्लो आसा आनी ही फोटिंगपणां जी आसा ही प्रत्येकदा एक्सपोज जाता आनी गोंयकार हांव मागता गोंयकारांकडे गोंयकारांनी चिंतपाक जाय ही फोटिंगपणां म्हणजे रेव्होल्युशनरी गोवन्स म्हणजे लोकां वांगडा घेवन आनी लोकांचो जो डोनेशन बारीक डोनेशन आसा ते घेवन आयज फुडें वयता लोकांची अपेक्षा आसा होप आसा की रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष जो आसा तो लोकां खातीर बरें काम करतलो आनी तेका लागून आमी क्लियर रावल्ले आसा आनी फुडें पासून आमी क्लियर रावतले